नाल्ल म्हटल्यार आमच्या गोंयची वळख, गोंयकारपणाची वळख. आमच्या गोंयकारांच्या जेवणातलो सगळ्यात व्हडलो महत्वाचो घटक. आयज त्या नाल्लाची परिस्थिती अशी जाल्या की ह्या चवथीच्या निमतान आमकां नाल्ल भायल्या राज्यांतल्यान इम्पोर्ट करपाची वेळ गोंयाचेर येयल्ली आसा. आता नाल्ल जर आमकां इम्पोर्ट करपाची वेळ जर येयल्या जाल्यार म्हाका दिसता खरी अर्थान हो एक डेंजर सायन आमच्यान म्हणपाक जाता. खंय तरी गोंयचेर नाजाल्यार गोंयकारपणाचेर खंय तरी एक संकट येवपाची चिन्ह हातूंतल्यान म्हाका दिसता. आता नाल्लाची कमतरता कित्याक जाल्या तर कांय शेतकाऱ्यांकडे जेन्ना आमी उलयले तांचें म्हणणें अशें आहा की नाल्लाक एक कीड पद्दतीन एक रोग येयल्लो आसा. ह्या रोगान नाल्ल पिड्ड्यार जातात, माड अख्ख्याचो अख्खो माड आडवो जाता अशा पद्दतीचो हो रोग येयल्लो आसा. म्हणून आता ह्या रोगाचेर आमचें शेतकी खातें, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हे कितपत सिरियसली पळयता आणि हाचेर कशा पद्दतीची उपाय योजना करता हाच्या विशीं लोकांक कांयच माहिती अजून मेरेन सरकारा कडल्यान मेळोंक ना. पुणून ह्या फावट ह्या चवथीची नाल्लाची कमतरता भरून काडपाक लागून सरकार कर्नाटकांतल्यान नाल्ल हाडल्या ऑलरेडी सरकारान आणि हॉर्टिकल्चरा मार्फत हे नाल्ल लोकांक सबसिडायज रेटीन सरकारान दिवपाचें थारायला. आता सबसिडायज रेट जी सरकारान ठरयल्या ती ₹45 ₹45 पर नाल्ल म्हटल्यार नाल्लाचो एक नग हो ₹45 सरकार सबसिडायज रेटीन आमकां दिता. म्हटल्यार नाल्लाची कितें परिस्थिती जाल्या ही तुमच्या आमकां कळो येता. सरकारान आता हे ₹45 जो दर थारायला, एक बातमी आमी वाचल्या की ₹70 नाल्ल खंय ₹45 सरकार दितलो. आता ₹70 नाल्ल, ₹50 नाल्ल, ₹20 नाल्ल अशें सरकार जरी सांगता जाल्यार ताका कितें ताचेर स्टॅम्प नासता. नाल्ल विकपी मनीस जो दर थारायता तो दर. म्हणून हे ₹45 दर जेन्ना सरकारान सबसिडायज रेटीन दिवपाचो डिक्लेअर केलो तेन्ना ऑटोमॅटिक जे ₹25-30 जे नाल्ल सर्वसामान्य लोकांक मेळटाले बाजारात तेवूय रेटी आता ₹45 गेल्लेलो आसा. म्हटल्यार कमीत कमी नाल्लाची रेट तो बारीक जावं नाजाल्यार मध्यम जावं व्हडलो जावं, व्हडलो सोडून दी, व्हडलो ₹45 वयर, म्हणून मध्यम आणि बारीक नाल्ल जो ₹30-35 लोकांक मेळटालो तोवूय रेट आता सगळ्यांनी ₹45 करून उडयला. आणि सरकारान ही लोकांक थाकाय दिवपाची साडून सरकारान आता ह्या नाल्लाची म्हारगाय वाडयली अशी परिस्थिती आज निर्माण जाल्ली आसा. कितल्याशाच लोकांनी आमकां फोन करून सरकारच्या या निर्णयाचो कसो परिणाम बाजाराचेर जाला, बाजारपेठीचेर हाच्या विशींची माहिती दिल्ली आसा. म्हटल्यार जो नॉर्मली ₹30-35 जो नाल्ल मेळटलो तेन्ना सरकारानूच मिनिमम ₹45 नाल्ल आमी सबसिडायज रेटीन दिता अशें जाहीर केलें तेन्ना ऑटोमॅटिक सगळ्यांनी तो रेट वाडयलो आणि आता मिनिमम ₹45 लोकांक नाल्ल बाजारांतसून हाडपाची आयज परिस्थिती सरकारान लोकांचेर ढुकललेली आसा. आता हाचेर सरकार कसो कंट्रोल करतलो तातूंत कांयच सांगूं नजो की बाबा कशा पद्दतीन सरकार हाचेर कंट्रोल हाडपाक शकता. कारण सरकारानूच जेन्ना व्हडल्यो बडाय मारून आमी ₹45 तुमकां सबसिडायज नाल्ल दिता, तो आता नाल्ल म्हटल्यार काळंगा सारको काय नाल्ल नसतलो, तो येदोच नाल्ल आसतलो. मागीर त्या नाल्लाच्या सायझीचेर रेट कोण ठरयतलो? जो ₹30-35 बाजारांत जो नाल्ल मेळटालो आणि मेळपाक शकतालो तोवूय नाल्ल आता सरकाराच्या ह्या धोरणाक लागून ₹45 पावला आणि ₹45 सकयल बारीक जावं मध्यम जावं आता नाल्लूच ना अशी परिस्थिती आज निर्माण जाल्ली आसा. म्हाका दिसता सरकारान कांय गजालींचेर विचार करतना ताचो सगळ्या आंगांनी त्याचो विचार करपाची गरज आसा. बेठोच उठले आणि सरकारान व्हडल्यो बडायो मारपाक जर अश्यो गजाली करीत जाल्यार ताचो परिणाम बाबा मार्केटाचेर कितें पडूं येता हाचोय खंय तरी विचार हो सरकारान करप हे अपेक्षीत असता. म्हणून आता सरकारच्या ह्या धोरणाक लागून ह्या चवथीक नाल्ल म्हणटात तो सामको भयानक पद्दतीन म्हारग जाल्लो आसा आणि नाल्ला शिवाय काय गोंयकारांचें कांयच जावपाक शकना. म्हणटकूच नाल्ल आणि हेर सगळ्यो गजालींची म्हारगाय, पावस आमकां सगळ्यांक खबर आहा सध्या ज्या तरेन पावस पडटा तो जर आमी पळयत जाल्यार चवथीचो बाजार जो आसा तो बाजार आनीक म्हारग जातलो आणि ही चवथ ही सर्वसामान्य लोकां खातीर खूपच म्हारगायची चवथ अशा पद्दतीची ही थारपाक शकता. आता काय फुडारी जे आसात ते लोकांक पिशव्यो, लोकांक पोतयो हे सगळे वाटीत असता, पण त्या पिशव्यो पोतयांनी चवथ साजरी जाता अशें न्हू. एक कितें तरी मनशाच्या हाताकडे थोडे तरी पयशे आसपाक जाय, कारण ते पयशे असल्या शिवाय हे सण उत्सवाची
खरी मजा ना. खंय तरी बापायक आपल्या भुरग्यांक कितें तरी हाडून दिवपा खातीर कितें तरी त्याच्या हातान आसपाक जाय. म्हाका दिसता सरकार ज्या तरेन बडायो मारता आणि हांगासरले वास्तव जर आमी पळयत जाल्यार तातूंत जमीन आसमानाचो फरक आसा. एकीकडे कॉन्ट्रॅक्च्युअल आणि डेली वेजीस कर्मचाऱ्यांचो पगार सरकारान चवथी पयलीं दिवचो अशी विनवणी आमी गांवकाराच्या वतीन सरकारा कडेन करतात आणि दुसरे कडेन नाल्लाच्या बाबतींत सरकारान जें धोरण आंखलां, भायल्यान नाल्ल हाडून हॉर्टिकल्चरा मार्फत ₹45 नाल्ल विकपाचें जें सरकारान थारायलां, ताचो परिणाम मार्केटाचेर जावन मार्केटानूय बीन जो नाल्ल ₹30-35 मेळटालो, ₹40 मेरेन मेळटालो, तोवूय नाल्ल आयज ₹45 जाल्लो आसा आणि सरकारान अशा तरेन आपल्या धोरणांतल्यान आनीक लोकांक फोंडांत घातले, आनीक लोकांक म्हारगायेन धुकलून घातले अशी ताची परिस्थिती आसा. आतां हाचेर कशा तरेन सरकार कंट्रोल करतलो हें आमच्यान सांगूं नजो, पूण सरकारान हाचेर कितें ना कितें तरी उपाय काडचो, नाजाल्यार हो नाल्ल म्हणटात तो ह्या फावट ही चवथ लोकां खातीर खुबूच म्हारगायची थारपाक शकता आणि त्या खातीर सरकारान हाचेर कितें तरी विचार करून हाचेर योग्य पद्दतीन निर्णय घेवचो. तर अशाच तरेन वेगवेगळ्या पद्दतीन आमी वेगवेगळे विशय तुमच्या मुखार हाडत रावतले. पळयत रावात गांवकारी. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक ₹100ची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.